morning. Welcome back to another fresh video. The plan for today is that there are two fountains for the pool that are come, and I have to stay on the ground. So आमगे ग्राउंड हो जायत व्हिडिओ दाखवले रावला मातशें. सो हो आमगे ग्राउंड आनी घरा कोण ना सोजा ताका लागून ग्राउंडाचेर वयता आनी बायक येचो आहाय ही घेवन आज मार्गांव गेल्लो. सो बायक साद सॉलिड चिकलो जाल्या ही जाल्या आनी ही नागली बायक सो दिसी बोट आसा तुमकां चिकोल लागतो आनी हेचेरूच जाय आखो चिकोल जालो. ओके सो प्रेशर वॉशर आहा उदो मातलो पयलीं सदां ग्राउंडाचेर वयता आनी तेजे फाटल्यान येता आनी मागीर उदो मातलो कितें हाल बायक मिसा भिवरपा जाय ती चिकला घेवन खंय असो मातशें बरें दिसना अशें ताका लागून ते एक प्लॅन आहा. आनी एक प्लॅन म्हळ्यार फावंटन घालपाचो. सो पुला बुकींग हालचो स्टार्ट जालें. सो आज रातीको केशे भाशेन त्यो वस्तू कोण काडपाकूय जायो आनी साफूय करपा जाय मातशें. सो ऑलरेडी कोण दवरलो आहा दॅम्प्रो सगलें केल्लें आतां मातशें बारीकशी थोडी काम उरलें ती आतां करपाची आनी आतां वयता ग्राउंडार. आनी हो पूल आमगेलो जो ऑलरेडी रेडी आहा. सो ही लायट ती आज सोकां फुडें गायल्या आनी ती पयर गायलो ती तेज भायर पुला भितरूय लायट आहाय. Next day. माय हालो मुडो हालो हालो मुडगे त्या कालो म्हळ्यार गोंयाचा भुरग्या हय लोक आयकोत तुगेल्या तो कितें म्हणटो. हालो मूड हॅलो केशे आहाय तुमी मुडगे बरी हांजी बरी हांय चोय आमच्या गोच्या बरी हांय बाय आमगे भाशा सुबेश भाशा ती सुबेश पण म्हाका येयनाशें गेली. ओके चा पिली च्या दिली आनी काजून गेलोली सोका फुडें ती सोकां फुडें उठोन कितल्या सुवां वयर येयलोली चाव दी पोटा भूक लागत म्हूण. आनी आतां आमी खाता सिलीज. सो माई खाता हांवूय खाता. सो फावंटन बसयताय तो हो आनी काल ऑलरेडी बसयलोलो म्हळ्यार बारीकशी लिकेज मारली ताका हिंगा कितें पायप चोड भितर वचना ताका लागून आतां काण पोतून बसयताय. फायनली आमगे हितू ट्रासान तें फावंटन बसोवन जालां. म्हळ्यार एक प्रॉब्लम आहा की हें शिमीट आहा चोय तें ताका लावता तेश को सारकें एंड टू एंड येना चोय हिंगा मातशें भायर उत्ता. सो ताका लागून आतां कितें कोताय तें शिमीट जें आहा तें आख्या चिसल घेवन फोटोले आनी तें फावंटन म्हळ्यार अशें करून की तेजे वयलें उदक पडटा सारकें हे सायडी. सो हे सायडी इतल्या देखूं येता इतल्या आनी इतल्या देखूं येता. काल आमी टेस्ट केल्लें. सो तें आतां कोताय चोया तें आतां कोताय आनी चोया तेजे रिजल्ट कितें जाता तो. होच बरें आहा ताका लागून कॅप बी घायना आहा आनी हाती देखून चोय स्लिव्स बी घायना आहा कित्याक नाजाल्यार बेश्टें 10 जालें म्हणटकीर आनी टेंशन जाता. A few minutes later. आनी आमी सुखपुरा रावताले. सो सुकोलें आतां चोया फावंटन कसो येता तो. माझ्या फास्ट कोर फास्ट सो फावंटन आमगेलो अशें को दिसतलो आनी मुखार आसा दाखयता तुमकां. एशी एक फावंटन आहा आनी तेशी एक लायन येतलो. सो तो आख्खो तेजे ते दिसती पडचो हेजे. सो हेजे येतो तो लायन येता तो. आनी हो बेबी पूल आनी हो व्हडलो. सो हितू स्लोप आहा हिंग तितू डीप ना हिंग मातशें ओके चेस्ट लेवल असो जाता हितू. तसो सारको क्लियर व्यू येता. आनी आतां हांव थिंगसो येन हेचो बायक धुवपा येयला. चिकोलचो एकटू जालो आहा तो हेचे आनी मुगली बी सार चिकला जालो आहा. आख्या टँकाचे भितर बारीक होता हे वयता ती उदक मारल्या पुरो. साबां बी लावपाना कित्याक येनाय बायक तरी बेश्टी उबी आसा. सो त्याक साबां लावपाना मुगे काय लावपाना कित्याक हांवें पयरू धुयलोली. सो फकत दोनयांचे प्रेशर वॉशर मारतलो आनी मागीर सायन्सा घरा वचपा प्लॅन आहा. आनी आज सद्या धुयता आनी मागीर जेयतलो आनी मागीर भायर सरतलो. यो
सद्या एक बायक दोन जावन मुगेली मुगे जाल्या ती येना धुयतलो आनी न्हू जायत पाट हांवें नोटीस केलां की घराको जितली जावं बायक धुयताय ती न्हू सर्फ यूज कोताय बायक धुयता तेदोणा सर्फ मातशें देवा खातीर यूज कोना काय कित्याक सर्फ यूज केलो न्हू बायका कलर फेड जाता कसलो बायक जावं कार जावं कितें जावं कलर फेड जाता आनी एक म्हळ्यार तुम धुयल म्हणटरी केन्ना वता व्हरून नाका तुगे बायक ना कार कितें तेजेरूय तुगे कलर फेड जाता कित्याक उदक आसत न्हू सो तुम उदकाचे जाणा आसतले ते रेज आहाय ते उदका पळ म्हणटरी उदकांतल्या तुगे पेंटाचे पळ म्हणटरी रिफ्लेक्ट जाताय सो तेजे न्हू हीट प्रोड्यूस जाता सो तेका लागून न्हू केन्ना कितें धुयलें ना कितें केलें म्हणटरी वता सुकयना काय सो ही एक जाल्या आनी आतां ही धुयतलो आनी तुम चिंता आसतली की आरे सर्फ यूज कोना जाल्यार कितें यूज करपाक जाय शॅम्पू यूज कराय शॅम्पू न्हू तितू हें आसना हाश हें आसना तेजें लिक्वीड सो शॅम्पू यूज करपा जाता हांव केन्ना चडशी खतना तेंगलो शॅम्पू यूज कोता आनी मागीर तेंका कळ्ळें म्हणटरी मागीर आसण पडय म्हाका शॅम्पू कावर करून दवर म्हूण सो शॅम्पू यूज केल्यार जाता सोप देखून यूज कोना काय शॅम्पू यूज कराय ना जाल्यार बेस्ट कार ना बायक वॉश लिक्वीड्स जाताय ती यूज केल्यार जाताय सो आतां ही धुयता आनी ही धुयतोय तेदो हेज मातशें सारको केअर घेवपा पडटा कित्याक न्हू एक चोयल जाल्यार तुमी जाय ते क्रोम पार्ट्स जाय फायनली दोनी बायक धुवन जाल मुगेलें आनी म्हज्या बायकाचे कवर कोत्ता तें क्लॉथूय हांवें सुकोवंक घाला सो आतां वयता जेव पळयता आनी मागीर तेच्या फाटल्यान घरा वचपा थोडी तयार करता जेवणाको आहा आज आमगेलो चिकन पुलाव आनी रायता सो रायता मुगे फेवरेट आनी बिरयानी मुगे फेवरेट सो तेका सनी कितें कोता मातशें बिरयानी करपा सोद्दां पॉसिबल आसना म्हणून ते कितें कोता चिकन पुलाव कोता आनी माय आहा इचय आनी आज जेयता आनी तेच्या फाटल्यान घरा वचपा सामान खबर ना खूंय खूंय दवरलो आहा तें माय आहा म्हळ्यार आमगे पुरो सगळें सामान सद्या शापशें पडटा ते देर ओपन मेळ्ळा पुरो ती गेली भितर खंयच्या कितें काडून खबर ना कितें कोता ती खबर ना सो आतां मातशें चोयता खंयच्या आहा हेजें सामान चोयता आनी तेच्या फाटल्यान भायर सरतलो 5 भायर सरतलो हो व्हिडिओ हिंगा काबार कोता 3 जाले आनी हो व्हिडिओ एडिट करून पोस्ट करतलो आनी तेच्या फाटल्यान घरा पळयतलो सो I hope you have liked the video. If you have liked it till here, please do like, share, comment and subscribe. Till then, see you in the next video. Bye.